Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. Congress on Monday urged Union Minister Hardeep Singh Puri to conduct a walkthrough in Panjim to review the work. We have come to know that the Union Minister has come to the city to take a review of smart city projects. I hope that he will not sit in a air-conditioned room and take a meeting, but instead will come out and have a Padyatra in Panjim to take a real review. Congress Media Cell Chairman Amarnath Panjikar said. Congress, who insists that the Smart City mission has become a conduit for corruption, said that the review and Puri's intervention could take to task official involvement in corruption and substandard works. Congress functionary Elvis Gomes said that the Smart City project have been taken up in an unplanned manner. Hardeep Singh Puri, who Union Minister, जो अर्बन अफेयर्स मिनिस्टर जावन आसा आणि आमकां अशें कळ्ळां की तो स्मार्ट सिटी बद्दल हांगा मीटिंग घेवपाक गोंयांत खास करून येयल्लो आसा आणि आमकां अशें कळ्ळां की येवपाचें कारण इतलेंच की आमी फाटले 6 दीस काँग्रेस पार्टीन ज्या तरेन ह्या सरकाराक धारेर धरपाचो प्रयत्न केला विविध प्रश्न केल्या जावं ते पीडब्ल्यूडी च्या ऑफिसार वचून जावं त्या डब्ल्यूआरडी जावं ते एफडीए स्मार्ट सिटी इमॅजिन पणजी स्मार्ट सिटी एजन्सी ह्या साबार अधिकाऱ्यांक मेळोन तांकां जाप विचारपाचो आमी प्रश्न केला आणि आमकां खात्री आसा की जो आमी हांगा धडकूच घातला आमच्या स्मार्ट सिटीक लागून आमी प्रश्न केल्या आणि हो आवाज केंद्रीय मंत्र्याकडे पावला आणि तो आयज हांगा कितें चल्ला नेमके कितें चल्ला हे पळोवपाक हांगा येयल्लो आसा हे आमकां आयज कळ्ळें आनी म्हणून तुमकां आतांच आपोवचें पडलें खबर ना आमकां मंत्री कितके दीस रावतलो पण तो गोंयांत येवन पंचतारांकीत हॉटेलांत तेचें वास्तव्य आसा अशें आमकां कळ्ळां की तेचे मिटिंग्यो ह्यो एसीन थंडगार एसीन बसून तेच्यो मिटिंग्यो ह्या स्मार्ट सिटीचेर जाला आनी हेचे कन्फर्मेशन आमी तेच्या ऑफिसान हो जो युनियन मिनिस्टर आसा तेच्या ऑफिसान फोन करून तेच्या पीए कडेन आमी कन्फर्म केला की तो हांगा जो गोंयांत येयला तो कित्याक येयला तर ते आमकां उत्तर मेळ्ळां की स्मार्ट सिटी बद्दल मिटींग कंडक्ट करपाक हो मंत्री गोंयांत येयला हे कन्फर्मेशन आमकां ह्या नंबराचेर फोन केल्या उपरांत आमकां मेळ्ळां तुमकां जाय जाल्यार तुमकांय दिता हो नंबर सो तुमच्यान कन्फर्म करूंक जाता ट्रक टैंकर अंदर गए हैं क्योंकि ये काम जो है वह सब स्टैंडर्ड काम हो रहा है आप आइए पदयात्रा कीजिए हम भी आने के लिए तैयार हैं हम आपकी मदद करेंगे कृपया पणजी के सड़क पर आइए और काम जिस गति से चल रहा है जिस तरह से चल रहा है जितना भ्रष्टाचार हो रहा है जितना यहाँ मिशन टोटल कमीशन हो रहा है इस पर जरा ध्यान दीजिए यही आपसे गुजारिश है ये पदयात्रा किए बिना मंत्री जी श्रीमान हरदीप सिंह पुरी जी ये पदयात्रा किए बिना कृपया दिल्ली मत जाना गोवा वासियों को पणजी वासियों को ऐसे परेशानी में डालकर दिल्ली तब तक न जाना जब तक आप यहां पदयात्रा न करें आपसे गुजारिश है भाग न जाना ये काम अधूरा छोड़कर न जाना केवल एसी कमरे में बैठकर मीटिंग करके कुछ नहीं होगा क्योंकि आपके गोवा के यहाँ जो मंत्री है वो एसी गाड़ी में आते हैं 5 मिनट के लिए देखते हैं एक वक्तव्य देते हैं फिर से एसी गाड़ी में बैठते हैं फिर से एसी अपने ऑफिस में जाते हैं वहां से गाड़ी एसी में बैठकर अपने एसी घर में जाते हैं ऐसा मत कीजिए अगर आप इस देश के मंत्री हो अगर आप गोवा के लिए अगर आप ये अर्बन अफेयर्स देख रहे हो उसके अंतर्गत अगर स्मार्ट सिटी आ रही है तो ये पदयात्रा किए बिना कृपया दिल्ली मत जाना गोवा मत छोड़ना यही गुजारिश है आदरणीय हरदीप सिंह पुरी जी आप अगर स्मार्ट सिटी के काम के लिए गोवा में आए हो स्मार्ट सिटी काम में चल रहे भ्रष्टाचार स्मार्ट सिटी काम में चल रहे गैर व्यवहार
ये अगर आप देखने के लिए आए हो, इसके बारे में आपने कोई मीटिंग की है, तो हम हाथ जोड़कर आपसे गुजारिश कर रहे हैं कि कृपया पणजी की इस राजधानी में जहां आपके स्मार्ट सिटी का काम चल रहा है, वहां गोवा के मुख्यमंत्री, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर, अर्बन मिनिस्टर, ये आपकी जो स्मार्ट सिटी के लिए आपकी जो एजेंसी है वो WRD, सबको साथ लेकर एक पदयात्रा कीजिए ताकि आप उसे सही मायनों में उसे देख सके, उस पर कोई कार्रवाई हो सके। DPR पळय आसता, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, ड्रेनेज डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, तो एप्रिलान सबमिट केला। एप्रिल 2023 तो सबमिट केला आणि ड्रेन खोडपाचे काम गेले 6 महिने चालू आसा। सो कसलोच प्लॅन नासतना ड्रेनेजीचे काम चालू केला। खंयचे ड्रेनीन पायपां घातल्या, खंयचे ड्रेन आशिल्ले तातूंतल्यान पायपां घातल्या आणि ताका लागून हे जे सगळे धुमसाण करून दवरला ताणे हरदीप सिंग पुरीन हाचेर कंप्लीट जर रिपोर्ट मागीत जाल्यार कितलेच जाण हांगा कोलवल जेलीन बसपाची पाळी येतली हे सांगपाक कांयच हरकत ना। तर हाचेर फुल स्केल इन्व्हेस्टिगेशन जावचे अशी आमी मागणी करता। आणि दुसरे म्हणल्यार तुम्ही इन्व्हेस्टिगेशन करता करता आता परिस्थिती जी निर्माण जातली पावस आयल्यार ताजेर प्रिव्हेंटिव्ह मेजर्स कितें घेतले ताचेर तुम्ही जाहीर करचे। आणि तुमच्याकडे आता CEO म्हणतात ते CEO नावा व्हडली, स्मार्ट सिटीचो चेअरमॅन आसा चीफ सेक्रेटरी, ताचो उल्लेख केन्नाच जायना तो चेअरमॅन म्हणून। या स्मार्ट सिटीच्या चेअरमॅनान निदान एक पावटी तरी लोकां मुखार येऊन सांगचे आजपर्यंत ताणें कितें केलां तें। पयलो CEO जो आशिल्लो तुम्ही मिडियानी ताका विचारूंक ना, ताजेर जो FIR कोणी लॉन्च केल्लो लोकांनी न्हय, या इमॅजिन पणजीनच ताजेर FIR लॉन्च केल्लो अशें आमकां खबर आसा। ताजेर पुलिसांनी आजपर्यंत कितें एक्शन घेतले ताजेर उल्लेख करपाची गरज आसा। तुम्ही कितले पर्यंत हे लिपयतले? हे सत्य जर तुम्ही चड लिपयत गेले जाल्यार ते केन्ना केन्ना स्फोट जातलो आणि तुमच्या आंगार येतलो। आम्ही हेच्या पयलीं पळयलां की हे जे मिनिस्टर्स गोंयांत येतात, BJPचे लिडर्स गोंयांत येतात, ते गोंयाच्या भल्या खातीर केन्ना धरुना। एक तर तेंचो खंय तरी हिडन अजेंडा आसता वोट मागपाचे हितून, नाल्यार तेंचो खंय तरी हांगा बिझनस नाल्यार मजा करपाक। आनी हे गोश्टी आमी पळयला। एक मिनिस्टरांचे हॉटेल आसले, एक लिडर खंय तरी पबान एक्सिडेंटली कितें जाल्ले, अशे खुबशे इन्सिडंट पळयता। आनी आयज सांगल्या प्रमाणे आमी रिक्वेस्ट केला, आमच्या मिडिया चेअरमॅनाक रिक्वेस्ट केला की स्मार्ट सिटीच्या हितून तूं येवचो, पळोवंक जाय। हरदीप सिंग पुरी जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आहा तेणी येवचो आनी अशें कितें घडलां, अशें कितें तरी जालां की हेंचे मिटिंग्यो जो मिनिस्टर येता आनी स्मार्ट सिटीचे काम इतले हे जाला म्हणून येयला तो, आनी अशें कसलो हिडन अजेंडा जाला की तेंच्यांनी सारकी मिटिंग ही सारकी इतली हितून दवरल्या, सायलंटली दवरला जी प्रेसाक आनी बाकीच्या कोणाक खबर ना। हितून खंयचो उद्देश लोकांनी घेवचो, हे टोटल कमिशनान हेचोय पार्ट आसा काय कितें? आनी जर तो रस्त्यार जशें आमी काँग्रेस पार्टीन डिमांड केला, रिक्वेस्ट केला म्हणजे की लोकां खातीर जी पणजी कॅपिटल सिटी आहा त्या लोकां खातीर तेणी रस्त्यार येवचो, पळोवचो स्मार्ट सिटीचें काम कितें जालां तें। जर तो येयना हांगा जाल्यार अशें मानूं वयता की जे टोटल कमिशन आसा पळय तितूंतलो पार्ट हो सुटकेस खंय तरी एक्सचेंज जाल्या आनी गेला, असो आमचो आरोप आसतलो फुडें। आनी हे जे स्मार्ट सिटी आतां 8-10 दीस उरल्या जे पावसाळ्यात, आनी पावसाळ्यात आमी सांगला की ट्रक सोडून दिया पडटले, त्याच्या उपरांत रोगराई आनी कितें पसरतली ताचो जबाबदार BJP सरकार आसतलो। आनी तेन्ना आमी
डिजीज रोगराई म्हणचे ना तेन्ना खरो लोकांचो मर्डर करपाचे म्हणून चिंतताले, कारण हो मर्डर जाल्लो आसा. कारण हे तुमी खणके आनी कितें घडटा पळय हे आमकां दिसता पावता. मागीर जे रोगराई पसरतली तेन्ना हो बीजेपी सरकार पणजीकारांचो आनी बाकीचे कारण ह्या खुबशे लोक कामाक येतात आनी कितें करतात. सो आमकां दिसता की हेचेर फुडें कितें जावपाचें ना, आनी जाला जाल्यार मिनिस्टराक आतां वॉर्निंग आसा कळ्ळें. हो मिनिस्टरान जर हांगा पळोवंक ना आनी तेचो रिपोर्ट चीफ मिनिस्टरान अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टरान जे जे कोण इनवॉल्ड आहा तेणी हो रिपोर्ट आतां मिटींग जाल्या पळय तेचो रिपोर्ट दिवचो. दिवंक ना जाल्यार टोटल कमिशनाचे भाग हे सगळे भाग आहा असो आमचो आरोप आसा. दोळ्यांनी पळयलां आनी पळोवपाक खरेंच अजाप दिसलें म्हाका. फाटल्या दिसांनी आमी स्मार्ट सिटीक लागून आमी इतली बेजार जाल्लीं आनी आमी खूब आमी हें केल्लें आसा, प्रोटेस्ट काडलेले आसा. आणि because I am from Santinis, I passed that road almost 10 times in a day, so I used to see everything what was going on. आणि पयर सरप्रायझिंगली एक व्हडले पळय ड्रेंचीस पळय केल्ले बाय कशे काडलेले तेणी, तितून सगळे सेप्टीक टँकाचे काय सुवेज वॉटराचे सारखे फ्लो जाताले उदक आणि ते सडनली तेणी पळय माती घालून फील केला आणि ते सगळं वयर भितर अशें भरला तेणी आणि फील करून पॅक करून आतां एक पळय रस्त्यार आत्तां हांव पास जावन आयलां तेन्ना म्हाका ते हें करता थंय डांबर घालता ते दिश्टी पडले. सो हांव नको आतां कितें जावपाचें आसा पळय तें म्हणजे हे आतां दाखोवपाक करता काय आनी कित्याक लागून करता तें म्हाका कळना. पूण सडनली जर तर हे फक्त दाखोवपाक तर करता हे आतां पावस येतलोच तेन्ना सगळें भायर सरतलें. ते कितें स्वीट इतले उदक असले आतां ते किडे पडलेले सारके लोक कसो थंय त्या एरियान कसो सुद्दां जियेतालो आनी कसो रावतालो तो म्हाकाच खबर ना. आणि जरी तर ते स्वीट वॉटर तर ड्रिंकिंग वॉटरा कडेन जर मिक्स जाल्लें आसा जाल्यार इट इज गोइंग टू बी अ बिग अनदर पेंडेमिक. वी हॅव ऑलरेडी गॉन 3 years ऑफ पेंडेमिक ऑफ COVID-19. आता ह्या फुडें कसलें पेंडेमिक येवपाचें आसा एपिडेमिक येवपाचें आसा तें म्हाका खबर ना. बट दिस इज वॉट आय हॅव सीन एंड इट इज व्हेरी डेवस्टेटींग situation and a very pathetic situation for the people who are residing in Panjim, Santinis आणि हे पळय टोंकार सगळे लोक रावता पळय तांकां.